सो हे गायज वेलकम टू माय मिनी व्लॉग डे 6 आणि थोडे हांगासर उठलेले म्हाका मारताले. सो ह्या सगळ्यान पयलीं हांवें उठले आनी ब्रश केलो, फेस वॉश केलो आनी म्हाका इतके बरें दिसलें, फ्रेश. आनी आयज पावसूय इतको नासलेलो. सो सगळ्यान पयलीं बायन म्हाका येयल्यार म्हणून लागलें, बाय आपूण पुरयो लाट्टा, तूं भाज. सो हांवें म्हणलें ताका ओके चल भाजी. आनी म्हाका भाजपाक इतकी मजा येता पळय पुरयो, तितके म्हणसर एक पुरी सकयल पडली आनी तेल उसाळ्ळें म्हणजे बोटाचेरूच. आनी ती म्हाका इतकी चुरचूर जाले पळय. आनी मुंडा येयल्यार म्हाजे व्हिडिओ काडटा म्हाका सांगता खंय तुका कितें जालें दाखय खंय तांकां. सो हांव हांगासर दाखयतालें आनी म्हाका ते आनीक जळटालें सारकें अशें. सो हांवें मिस्टर बीन पयलें आनी हांव गेलें कामाक. सो या तुमी सगळ्यांनी सुशेगाद चलोवपाचें पावसाचे दीस आनी हेल्मेट घालचें. आनी तुमकां सांगलेलें आयज आती येतले म्हणून आनी या ते फायनली येयलेले आसा. ते भितर सासाव करताले, तुमकां ते फुडें दाखयतलें हांव. आनी हांगासर थोडे जेवपा खातीर आमी कितकी ट्राय करता पळय ताका लायक डान्स करून की बाबा एकदां जेय तूं. सो आमी मागीर सामोसा खाल्ले, सामोसा हाडलेले मस्त चटणी लावन खाल्ले. सो खूब जाणांनी म्हाका विडियोज दिले, रील्स दिले की म्हाजो एक विडियो एकटे चेड्यान केला म्हणून. सो खूब वायटूय दिसलें म्हाका की विडियो केला म्हणून. आनी खूब मजावूय येयली कित्याक सांग ताणें म्हाका फेमस केलो, 10 मिलियन फॉलोवर्स तेणें विडियो केलो म्हणल्यार. सो असं सोडून ती देव पळयतलो. आनी हांगासर हाती सासाव करी आनी तेजे सासाव हातीचे इतके बरें लागता पळय. आनी सासाव इतके बरें लागले पळय आनी म्हणल्यार म्हाका फेरेरो